नमस्कार निवकर. गोंयांत सध्या जे कॅश फॉर जॉब्स प्रकरण गाजता आनी ह्या प्रकरणा भितर गोंयांत खरेंच वुमन एम्पावरमेंट जालां अशें दिसपाक लागलां. कारण आयज पर्यंत जितले मास्टर मायंड्स आनी जितले मेन जे कल्पिट्स आनी मेन एजंट जे आयज पर्यंत अरेस्ट जाल्या ती सगळी बायलो आसा. सगळ्यांत पयलीं हे प्रकरणाचो भांडाफोड जालो तो म्हणजे पुजा नायक ह्या बायलेक अरेस्ट केल्या नंतर तेजे अगेन्स्ट कोणे तरी एक माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली की ताणें आपल्याक 14 लाखांक टोपी घातली म्हणून आपल्याक जॉब दिता म्हणून पयशे घेतले आनी जॉब दिवना अशे तरेची कंप्लेन केल्या नंतर फर्स्ट पुजा नायकाक 20 दीस पयलीं माड्डोळ पुलिसांनी अरेस्ट केलो. ताचे नंतर तेजी हळू हळू करून कितलीशींच प्रकरणां भायर सरलीं. बिचोली आयले, फोण्या आशिल्ले, पर्वरी अशी म्हापसा अशे तरेची कितलीशींच केसींनी ताजे प्रकरणां भायर सरपाक लागलीं आनी तेणी कोट्यांनी रुपयांच्या लोकांक टोपी घातला हें कळपाक लागलें. ताजे उपरांत जालें दिपश्री सावंत गांवस ही बायलेक परत अरेस्ट केलें आनी ह्या बायलेनी बीन अश्यो कितल्योश्योच लोकांक टोपी घालून अशे करोडांनी रुपयांची लाडाल केल्या आनी करोडांनी रुपये जमयल्या आनी ते खंय पावल्या ते अजून पर्यंत कोणाक खबर ना. ही दुसरी बायल आशिल्ली. ताजे नंतर आशिल्ली पुजा यादव म्हणून. पुजा यादव ह्या बायलेनूय अशेंच नोकरी दिता म्हणून लोकांक टोपी घालून अशी लाखांनी रुपयांक अशें फटयल्लें. आयज आनी एक धक्कादायक अशी गोश्ट घडल्या ती म्हणजे आनी एक बायलेक आनी ही अशी सामकी इन्फ्लुएन्शियल बायल जिचे इवन पॉलिटिकल पार्टी कडेन संबंद आसा, इवन मिनिस्टरा कडेन लागीं संबंद आसा अशें म्हणटात. आनी ही बायल म्हणजे श्रुती प्रभुगांवकर. हिका अरेस्ट केलें आयज सकाळीं आनी हिका अरेस्ट करपा खातीर काल जेन्ना योगेश कुंकळकार ह्या टिचराक अरेस्ट केल्लें जो धवळी स्कुलांत शिकयता त्या टिचराक जेन्ना अरेस्ट केलें आनी तांणी सांगलें की तांणी मोर दॅन 1 कोटीचें कलेक्शन तांणी केलें वेगवेगळ्या लोकां कडच्यान जॉब दिता म्हणून आनी हे पयशे हाडून आपणे ही श्रुती प्रभुगांवकर आसा तिका दिले अशे तरेचें ताणें स्टेटमेंट केल्या उपरांत तिजे अगेन्स्ट वॉरंट काडली आनी तिका आयज अरेस्ट जाला. सो ही आतां हळू हळू करून जे ही स्कॅमाचो जो स्कोप आसा तो वाडटा आनी तो वयर वयर पावपाक लागला. कारण आतां डायरेक्ट पॉलिटिकल पार्टी आनी रुलींग पार्टी BJPच्या दारान हें प्रकरण पावलां. कारण अशें म्हणटात की ती BJP पार्टीची एक ऑफीस बेरर आशिल्ली आनी ती खूब एक्टीव आशिल्ली. तिजी इवन फोटो सुद्दां आतां सर्क्युलेट जावपाक लागल्या वेगवेगळ्या मिनिस्टरां बरोबर. सो अशें जर आतां हें प्रकरण फायनली रुलींग पार्टीच्या दारान पावलां. आतां हाजे फुडें ते मिनिस्टरा पर्यंत पावतलें काय ना हें आमकां पळोवपाक जाय. कारण ऑलरेडी काँग्रेस पार्टीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एका मिनिस्टराचें डायरेक्ट नांव घेतलां आनी ताजें कांय डॉक्युमेंटूय दिल्या. सो हाजो अर्थ हें प्रकरण हांगा सोंपपाचें ना. हें प्रकरण फुडें पावपाक जाय. फायनली हे जे लोक सगळे बारीक बारीक लोक आसा हे फक्त कलेक्शन एजंट आसा. तांणी सगळे जॉब दिता म्हणून लोकां कडच्यान पयशे घेतल्या आनी हे जे मास्टर मायंड जे म्हणटा ते सुद्दां इंटरमिडिएटरीज आसा. तांणी लोकां कडच्यान पयशे घेवन ते कोणाक तरी व्हरून दिल्या जे डिसिजन मेकर आसा तांणी फायनली डिसिजन घेतला आनी तांणी फायनली जॉब दिल्या. सो हे कोण डिसिजन मेकर आनी हे पयशे फायनली कोणाक दिल्या हो ट्रेल पुलिसांनी सोदून काडचो पडटलो आनी त्या ट्रेला पर्यंत पावपाक जाय. अदरवायज हें हाका फक्त बारीक लोकांक आनी सकयल्या लेवलाच्या लोकांक अरेस्ट करून कांय उरपाक जावपाचें ना. कारण हांव हाज्या पयलीं पळयलां व्हडली व्हडली स्कॅम जाता बाकीचे इवन अप टू ऑफिसर लेवलचे पर्यंत अरेस्ट जाता पूण फुडें पॉलिटिशियनाक अरेस्ट कांय जायना. सो जो पर्यंत पॉलिटिशियनाक अरेस्ट जायना आनी हाजो मास्टर मायंड जो पर्यंत मेळना तो पर्यंत हें स्कॅम लॉजिकल कंक्लुजन पावलें अशें आमी म्हणपाक शकपाना. आनी हें नाजाल्यार अशेंच परत आनी चालू उरतलें. अश्योच नोकरी विकपाची कारस्थानां चालूच उरतलीं. हें जर बंद जावपाक जाय जाल्यार एक्चुअल कल्पिट्स सापडपाक जाय आनी हें करपा खातीर खरेंच पॉलिटिकल वील आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन आसा काय ना हें आमकां पळोवचें पडटलें. कारण मुख्यमंत्री म्हणटा की आपणेच पुजा नायकाक धरून दिल्या, आपणेच एक्शन घेतल्या, आपणेच एक्शन इनिशिएट केल्या. जर तसो जर म्हणटा आनी तो जर क्रेडीट घेता ही बरी गोश्ट आसा. आनी जर खरेंच एक्शन घेवन हें प्रकरण ओपन केलां आनी ज्या पद्दतीन सद्याक ऑल गोवा सगळ्या तालुक्यांतल्यान कंप्लेनी येवपाक लागल्या, सगळे कडेन पुलीस प्रोएक्टिवली काम करता अशें दिसपाक लागलां. ही गोश्ट बरी आसा. पूण आतां खरो टेस्ट आसा तो ह्या मनी ट्रेल सोदून काडून हो फायनल पयशे कोणाक पावले आनी कोणी डिसिजन घेवन हे जॉब दिवपाचे आशिल्ले आनी दिल्या हें सोदून काडपाचें काम पुलिसांचें आसा. आनी तें करपाक पॉलिटिकल वील जाय. कारण आमी जेन्ना पॉलिटिशियना कडेन पावता तेन्ना गव्हर्मेंटाची आनी हांची पॉलिटिकल वील कमी पडटा. हें ह्या बाबतींत जर घडपा जायना. कारण हे बारीक लोकांचे पयशे आसा. हे बारीक लोकांचे पयशे अशे कोणी तरी लुबाडल्या ते हाजे फुडें ना जावपा खातीर कोणाक धडे बसपा खातीर आनी हाजे फुडें गव्हर्मेंट जॉब
अशी ज्या पद्दतीन विकल्या फाटली कितलींशींच वर्सां आनी शेकड्यांनी करोडांची जे पद्दतीन बुलाढाण जाल्या आनी अशे तरेचे इनएफिशियंट इनकेपेबल अशे तरेचे लोक आमच्या एडमिनिस्ट्रेशन भितर भरून दवरल्या आनी जे पयशे रिकवर करपा खातीर ब्रायब्स घेता आनी पब्लिकाकच त्रास करता. जे पब्लीक तांकां सॅलरी पे करता तेच पब्लिकाक ते त्रास करता. हें घडपाक जायना. हांकां धडोच बसपाक जाय जाल्यार हे कोण जे रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या गोश्टीक ताका अरेस्ट जावपाक जाय, तांचेर एक्शन जावपाक जाय, तांचेर सगळे पयशांची तांची सगळी रिकवरी जावपाक जाय. सो हें जातलें काय ना आमी पळोवया हाजे फुडें कितें जाता तें. पळयत रावात डिजिटल गोवा.